धर्म जाणी सोम्याक म्हणलें आमचो बावाट वाडय तेन्ना सोम्यान म्हणलें सांसवाच्या कोणा इतलो तुमकां बावाट आसत जाल्यार उमटोन दर्यान वचून उबे जा अशें हे तुतेच्या झाडाक तुमी म्हणूंक जातें आनी तें तुमचें आयकोतें. नांगरून वो गोरवां चोरून शेतांतलो परत घरा आयलेल्या तुमच्या चाकराक चल वेगीं जेवणाक बस म्हणजे भाशेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पिये सोर पेंगटाक बांदून मेजाचें काम कर आनी मागीर तूं खा पिये अशें म्हणचो ना तसलो तुमचे मदें कोण मनीस आसत ना. आपणें सांगलेलें काम चाकरान केली देखून ताचो उपकार आसूंक जाय हय म्हाका दिसना. तशें तुमकां सांगलें तितलेंय केल्या उपरांत तुमी म्हणात चालते बेश्टे चाकर आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. पळय बाबड्यानो शिसा भाशेन आमी हेच मागणी करूंक जाय आमचो भावाट वाडय जाय ते फावटी आमी उण्या भावाटाची जाता. तेच भाशेन आमी चाकरां आमी आमचो वावर करीत रावया. जेन्ना आमी आमचो वावर करीत रावतल्या आमी सेवा करीत रावतल्या तेन्ना देव आमच्या बऱ्या वावराचें आमकां इनाम दितलोच स्वर्ग आमकां फावो करतलोच. म्हणटच हेंच मागणी आमच्यांनी करूंक जातलें चालते बेश्टे चाकर आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें.